नमस्कार. यशस्विनी हे वरेंत आमच्या सगळ्या आयकुप्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव उषा आणि आमच्या स्टुडिओंत आसात यशस्विनी, श्रेया बखले. कपड्यापासून बॅगां तयार करप हो तांचो व्यवसाय. नमस्कार श्रेया. नमस्कार. आकाशवाणीच्या स्टुडिओंत तुका येवकार. आमी आयकलां तुमी कपड्यापासून बरी बरी बॅगां तयार करतात म्हणून. आमकां सांगात एक्चुअली तुमी कितें करतात? हांव हँडमेड बॅग्स करतात, जशें की साडयां पासून आणि जीन्स मागीर कपडे यांच्या पासून रियूज करून बॅग्स तयार करतात, जशें की साडी स्टोरेज बॅग्स, पोटली बॅग्स, ज्वेलरी पाउच आणि डिफरंट टायप्स ऑफ ऑर्गनायझर्स. श्रेया, तुवें म्हटलें न्ही चड करून आपूण कपड्यांपासून तयार करता. आतां कपड्यापासून तयार करपाक तुका प्रेरणा खंयच्यान मेळ्ळी? खरें सांगू जाल्यार हांव एक्चुअली BSc ग्रॅज्युएट. अशें? हय, म्हाजो स्टिचिंगांत कांयच एक्सपिरियन्स नासलो. पूण आफ्टर ग्रॅज्युएशन म्हाका ट्रॅव्हलिंगान खूब आवड आसली, सो हांवें जॉब केलो. पुण्या वचून 2 वर्सां जॉब केलो. पूण म्हाका जॉब सॅटिस्फॅक्शन नासलें, सो फॉर पर्सनल रिजन्स हांव परत गोंयान आयलें आनी 1 वर्स सुमार घराच आसलें. सो त्या टायमार हांवें रिसायकलिंग मागीर बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट आयटम्स करपाची सुरवात केली. आणि तुकाच मोटिवेशन काय कोणा कडल्यान शिकलें तूं? माझी भयण एक्चुअली फॅशन डिझायनिंग करताली आणि म्हाजो बाबा शिवानंद खेडेकर ते आर्टिस्ट. सो दोगांचे पळोवन म्हाका म्हणजे अशी कितें कितें नवीन करपाची उमेद आयली. म्हाका टेलरिंग मशिनाचो कांयच एक्सपिरियन्स नासलो, पूण भयणीक पळोवन त्याचें मशीन पळोवन म्हाका उमेद आयली की हांवूय कितें तरी करूं शकता. अशें करून वर्सभरान हांवें खूब प्रोडक्ट्स तयार केले. पयलीं एनवलॉप, मागीर तोरण आणि पेन स्टँड अशें करून सुरवात केली. मागीर म्हाजे कडेन भरपूर स्टॉक तयार जालो. तो आतां स्टॉक कितें करप काय म्हणून विचार केलो हांवें. सो मागीर म्हाकाच अशी आयडिया आयली की एक्झिबिशन करपाचें. सो आमचो सांखळे खेडेकर हॉल आसा, थंय हांवें 2010 फर्स्ट एक्झिबिशन ऑर्गनायज केलें. सगळें तुजेंच आशिल्लें? हय, आमचेच, म्हणजे फूल फॅमिली सपोर्टान आमी तें एक्झिबिशन ऑर्गनायज केलें दिवाळेचें. आनी तेन्ना म्हाका भरपूर म्हणजे बेस्ट रिस्पॉन्स आयलो. खूब खप जालो, ऑर्डरी येवपाक लागल्यो. आनी पयलीं कशें रिलेटिव्स आनी फ्रेंड्स नेबर्स यांच्योच ऑर्डरी येवपाक लागल्यो. पूण मागीर माउथ पब्लिसिटी चड येवपाक लागल्यो ऑर्डर्स. अशें करून मागीर हांव अपरांत मांड, लोकोत्सव, मागीर दिल्ली सुद्दां एक्झिबिशन्स ऑर्गनायज केला हांवें. अशें? हय. आनी थंयच्यान ही खरी सुरवात जाली 2010. सो आतां 15 वर्सां जाली हांव ह्या बिझनेसान आसा. खूब बरें दिसलें आमकां आयकून. कारण श्रेया कशें आसा पळय, जेन्ना आपूण स्वता कितें तरी करता आनी कोणी ताका एप्रिशिएट करता, ताची तुस्त करता, तेन्ना जी उमेद येता, खोशी जाता, ती वेगळी आसता न्हय. खूब बरें दिसलें आयकून. आमकां सांग, प्लास्टिकच्या वस्तूंकय मागणी आसता न्ही? तातूंत कपड्याचे लोक कितलेशे वापरतात? ना, सध्या प्लॅस्टीक खूब यूज करता, कारण ते मेड इन चायना आसता चड करून आनी खूब सवाय आसता कम्पेर्ड टू क्लॉथ. पूण एक्चुअली म्हाका म्हणजे इतकें बरें दिसना आनी म्हाका खंय तरी दिसता की पोल्युशन कमी जावपाक जाय, प्लॅस्टिकाचो यूज कमी जावपाक जाय. सो म्हाका ही आयडिया आयली की जर कपड्याचे बॅग्स बी तयार केले जाल्यार प्लॅस्टीक बॅन जावपाक मदत जातली. बरोबर. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार जेन्ना आमी पर्यावरणाचें उलयता, पर्यावरणाची राखण करपाक जाय म्हणून उलयता, तेन्ना तुमचो हो इनिशिएटीव खऱ्यांनीच म्हत्वाचो म्हाका दिसता. तातूंत तुमी रियूज करता न्ही, रिसायकल करता. ताचे बद्दल आमकां थोडें सांगात. अशें जाता की न्यू कपडो घेवप, परत तितकी इन्व्हेस्टमेंट घालप, ते कॉस्टली पडटा. सो म्हाका आयडिया आयली की साडयो खूब आसता लोकां कडेन, हालीं खूब कमी यूज करता, हार्डली 1-2दा यूज करता. सो त्याच्या पासून खूब प्रकार करूं शकता आमी. सो म्हाका थंयच्यान साडयेची आयडिया थंयच्यान स्टार्ट जाली. मागीर हळूहळू लोक म्हणजे कस्टमर म्हाका म्हणपाक लागले की तूं जिन्सा पासून कितें करता, अशें करून कस्टमरांनी सांगून मागीर म्हाका आयडिया येवन त्याची तशी सुरवात जाली. अशें. पूण जेन्ना आमी साडी वापरता तेन्ना तिका भितरल्यानय अस्तर बीन धरचें पडटा न्ही बॅगांक, सो ताचेर खर्च आसताच. मागीर तूं खंयच्यान हाडटा मटेरियल? मागीर तें मटेरियल सगळें हांव हाडटा, म्हणजे होलसेल प्रायसीन सगळें मटेरियल, रनर्स, चेन सगळें बाकी हांव हाडटा. फक्त भायली जी साडी आसता किंवा भायलें मटेरियल तें कस्टमर दिता. आनी मागीर पॅटर्ना प्रमाणे, सायजी प्रमाणे हांव मागीर स्टिचिंग प्रायस लायता. हय. आणि तुवें जें सामान म्हणटा तूं ताका लागता तें मागीर तूं खंयच्यान अरेंज करता, खंयच्यान हाडटा? पयलीं हांव फक्त म्हणजे फोंड्या किंवा गोंयानूच घेतालें. पूण मागीर जशी जशी ऑर्डर वाडपाक लागली तेन्ना हांवें भायर सर्च केलें की खंय खंय होलसेलर आसा. मागीर बॉम्बे वचून हांवें स्वता वचून रिसर्च करून खंय सवाय मेळटा, खंय बरें मेळटा तें पळोवन मागीर तशें आतां हांव ऑनलायन ऑर्डर करून होलसेल मटेरियल हाडटा. आतां हें पळय श्रेया, आमी म्हटलें न्ही की खंयच्याय वेवसायाक म्हण किंवा कितेंय सुरू करता आसतना, शिकता आसतना कोण तरी गुरू असो लागता न्ही, शिक्षक असो लागता. सो तुका मार्गदर्शक कोण आशिल्लो? मार्गदर्शक म्हटल्यार म्हाका दिसता की म्हाका आमच्या हितून इनबॉर्न टॅलंट आसतलो, कारण हांवें म्हाज्या बाबाक पळयलां. म्हाजी आई सुद्दां बरी टेलर आसली खंय, म्हणजे बरे बरे क्विल्ट्स करताली, गोदड्यो करताली. म्हाजी भयणीन फॅशन डिझायनिंग केला, सो ताका पळोवन
खबर ना कशें तें, पूण म्हाका एक आवड निर्माण जाली. आनी थंयच्यान म्हाका कांयच एक्सपिरियन्स नासलो, म्हाका स्वप्नान सुद्दां दिसूंक नासलें की हांव अशें कितें करतलें. कारण शिक्षण तुझे सायन्स असले, सो हांवें केन्ना विचार सुद्दां करूंक ना की हांव अशें बॅगांचे कितें तरी बिझनेस करतलें, रियुजाचो कितें तरी बिझनेस करतलें. हय, आमी म्हणटात न्ही गोंयकार हो मुळान कलाकार, आनी खंयच्या ना खंयच्या रुपान ती कला भायर सरतातच न्ही, जी तुज्या भितर आसा ती केन्ना लिपून उरना. आतां आमकां एक सांग, इतलो सगळो तूं जेन्ना जिन्नस तयार करता, इतले जेन्ना नग तुजे तयार जाता, तेन्ना ताका एक आउटलेट जाय पडटा, खंय तरी तो एक्झिबीट करप, खंय तरी तो दवरप आनी ताचो खप करप. तुजो आउटलेट बीन आसा? आउटलेट म्हटल्यार पयलीं आतां इतकी 10 वर्सां हांवें घराच्यानूच वेवसाय सुरवात केलो. थंयच हांव शिवतालें, ऑर्डर्स मागीर हांव घेतालें, कस्टमराच्या घरा वचून हांव मटेरियल हाडटालें, मागीर परत डिलिव्हरी दिवपाक थंय वतालें. अशें करून 10-12 वर्सां हांव घराच्यानूच काम करतालें. पूण मागीर म्हाज्या इनलॉज त्यांनी म्हाका आपली जागा दिली आनी थंय हांवें वर्कशॉप स्टार्ट केलो. जाली आतां 3 वर्सां. सो थंयच्यान म्हाजी एक्झॅक्ट म्हणजे सुरवात जाली श्रेया सिलाईची. वर्कशॉप घालून मागीर थंय म्हाजे कस्टमर्स येता, हांव थंय प्रॉडक्ट्स डिस्प्ले करता, प्लस आतां म्हाजो हेल्पर आसा थंय आनी स्टाफूय आसा. सो त्या प्रमाणे थंयच्यान एक्च्युअल सुरवात जाली म्हाज्या वर्कशॉप आनी बिझनेसाची. जेन्ना बिझनेस म्हणटा तेन्ना भांडवल येतात न्ही, थंय मुख्य पळय कितें तरी बॅकींग जाय, तुज्या हातान आसूंक जाय, कोणे तरी आदार करूंक जाय. तुका कोणें केलो? सो म्हाजे इनलॉज, म्हाजो घोव आनी म्हाजी फॅमिली ह्यांचो म्हाका भरपूर सपोर्ट आसा. सो हांव भायर खंयच वचूंक ना, सगळें म्हाज्या फॅमिलीनूच म्हाका दिलां. सो त्यांच्या सपोर्टानूच हांव आतां फुडें सरून कितें तरी करूं शकता. तशेंच आसता, भक्कम असो समज जेन्ना तुका आदार मेळटा तेन्ना दुसरे कडेन आनी पळोवपाची गरज नासता न्ही. आतां आमकां एक सांग श्रेया, जेन्ना भांडवलाचो प्रश्न सुटलो, तुजें शिक्षण म्हणल्यार तूं स्वता शिकलें, हातूंतल्यान तूं मुखार आयलें, मागीर प्रश्न येता तो खपपाक जाय न्ही केल्ली वस्त, हाचो खप कसो कितें जाता? पयलीं म्हणजे एक्झिबिशन्साक वतालें हांव, थंय म्हाजे कॉन्टॅक्ट जावन त्या कस्टमरांनी म्हाका कॉन्टॅक्ट करून तसो बिझनेस केलो हांवें. मागीर हांवें स्वताची श्रेया सिलाई म्हणून एक ब्रँड तयार केली. मागीर सोशल मिडिया, फेसबूक आनी इंस्टाग्रामाचेर पोस्ट केले आनी त्याच्या थ्रूच म्हाजो बिझनेस म्हणजे आतां चलपा लागला. ऑनलायनूच, फूल ऑनलायन चड चलपा लागला. हय, म्हणटात न्ही दिखता है वही बिकता है. मग दाखोवपाक जाय, दाखोवचें पडटा, कोणे तरी ताची तुस्त करची पडटा, 4 लोकांक सांगची पडटा, तेन्ना आपुणूच तो वेवसाय मुखार वता. आतां खप आयलो, भांडवल जालें, तुजो आउटलेट म्हणल्यार तुवें वर्कशॉप म्हटलें, त्या वर्कशॉपा खातीर तुका खर्च आयलो ना? ते म्हाका तुमकां सांगेन दिसता की म्हाका फॅमिली सपोर्ट म्हणटा जाल्यार हांवें वर्कशॉपान जे फर्निचर यूज केला, जे सगळें यूज केला, ते सगळें म्हाज्या जाणट्यांचेच. म्हणजे म्हाका तेंचें एक ब्लेसिंग आसा की हांवें सगळें न्यू अशें कांयच घेवंक ना, हांवें सगळें रियूज केला. म्हणजे जे ओल्ड फर्निचर आसूं, कितें आसूं, स्टँड आसूं, सगळें म्हणजे घरांतल्यानूच हांवें म्हणजे रियूज केला. अशें भायर वचून हांवें एक्स्ट्रा खर्च असो कांयच करूंक ना. जाता न्ही, आमी पळय व्हडल्या व्हडल्या शोरुमांनी वता आनी आमी आकर्शीत जाता, भकीक पडटा म्हणटा तशें, पूण करपाक गेलें जाल्यार खुबश्यो गजाली जाता न्ही. आनी तुजे सारकी जेन्ना बायल मनीस मुखार सरता, असो वेवसाय करपाक मुखार सरता, तेन्ना आमकां खऱ्यांनीच तुजी तुस्त करन दिसता. तुज्या ह्या सगळ्या वस्तूंक मागणी आसता? हय, भरपूर. म्हणजे म्हाका दिसूंक नासलें की अशें कितें तरी कोण घेतलो किंवा म्हाका इतको बरो सपोर्ट मेळटलो. म्हटल्यार कस्टमर आतां खुबशे वाडला आनी लोक मोस्टली साडी रियूजूच करता. कारण म्हाका एक एक्सपिरियन्स आसा की म्हाजे 2 कस्टमर आसा, बॉम्बेच्यान म्हाका साडयो धाडटा, पॅटर्न सांगता, हांव ते तयार करता आनी मागीर तांकां कुरियर करता. प्लस हे आतां बॉम्बे जाल्यार आतां भरपूर म्हणजे बेंगलोरच्यान, दिल्लीच्यान सुद्दां म्हाका साडयो धाडून लोक करून घेता. सो आतां सध्या 2 वर्सांत बिझनेस तसो खूब वाडला. अशें जेन्ना कोणीय तुका अशें एक एप्रिसिएशन करता, तुस्त करता, तेन्ना ती खोशी कशी आसता श्रेया तुज्या उतरां दिसता? पयशा पेक्षा म्हाका ते एक सॅटिस्फॅक्शन आसता की तूं करता तें आमकां आवडटा, हें आयकूनच खूब बरें दिसता. पयशे म्हटले म्हणून याद जाली, कितें आसता जेन्ना एखाद्री बायल घरांतल्यान भायर सरता, नोकरी धंद्याक वता, म्हयन्याच्या एंडाक तुका हातान पगार पडटा. तुजो ह्या बाबतीन एक्सपिरियन्स कसो कितें? हांव मेन म्हणजे पयशे केन्ना पळोवंकूच ना. म्हाका जे आवडटा, म्हाका जे करेन दिसता तेच करता. हांवें पयशे अशें केन्ना पयशा खातीर म्हणजे बिझनेस असो करूंकूच ना. एक्चुअली म्हाजो हो बिझनेस आसा तो हॉबी बेस्ड बिझनेस आसा. कारण इतकी वर्सां जरी हांव स्वताच शिवतालें, हांव स्वताच सगळें करतालें, पूण आतां असो म्हाका एक्सपिरियन्स जाला की एकट्या कडेन सगळें जावं शकना. सो हांवें आतां विचार केलो की कोणाकूय म्हणजे मदतीक घेवप. सो तशें करून एक फूल टायम आतां हेल्पर आसा म्हाज्या कडेन आनी प्लस 2-3 अश्यो बायलो आसा ज्यो म्हाका जेन्ना गरज आसता तेन्ना हांव तांकां आपयता, कटिंग करून दिता आनी तेंच्या कडल्यान शिवून घेता. सो हळू हळू हांव तांकां हेल्प करता.
हेल्प करता आणि तांकां तयारूय करता न्ही. बरोबर. हय, कशें आसता पळय, बायल एखाद्री उबी रावली आपल्या पांयाचेर जाल्यार तिचे बरोबर एक 4 घरांय पळय सक्षमपणान उबी आसतात. त्या खातीर आमकां सदांच न्ही, आमी सदांच तुस्त करता, आमकां सदांच उमेदीन भरता जेन्ना बायलां अशे वेवसाय करता तेन्ना. आतां जेन्ना तुवें म्हणलें पळय बायलां कामाक आसा, तांकां कांय अडचण बीन आयल्यार तूं ती कशी हँडल करता कामा वेळार? समज कामाक पावली ना, जमलें ना जाल्यार मागीर तें सिच्युएशन कशें हँडल करता? ना, हांव तांकां म्हणटा की तुमच्या टायमा प्रमाणे तुमचें घर सांबाळून तुमकां जितको टायम फ्री आसता त्या टायमार तुमी तें काम तितक्या टायमार म्हाका करून दियात अशें म्हणून सांगता. सो ती सुशेगाद म्हणजे सगळें सांबाळून तें काम करता. हय, म्हणजे घराक तुज्या अफेक्ट जायना काय. आनी घर पळयता पळयता हें सांबाळपाक करपाक जाता न्ही. हय, ताचे खातीर तुका भायर वचपाची गरज ना, घरान बसून करूं येता. आतां तूं एक्झिबिशन्स म्हटलें, तुवें आपणी खुबशे एक्झिबिशन्स केल्या, गोंया भायर गेला, थंय कसो प्रतिसाद जाता आनी तूं कशें हँडल करता हे एक्झिबिशन्स? एक्झिबिशन्साक वचप म्हटल्यार सगळ्यात पयलीं रेंट दिवचें पडटा. ते हल्ली खूब आसता. बरोबर. ते परवडना, म्हणजे आमकां प्रॉफीट तितको जायना. परत थंय ट्रॅव्हलिंग, सामान व्हरप हाडप, दिसभर रावप, सो तितकें प्रॉफिटेबल ना. बरोबर. पण एक एडवांटेज म्हणजे कॉन्टॅक्ट जाता, न्यू कस्टमर्स मेळटा आनी एक्सपोजर मेळटा आपल्याक. पूण एक्झिबिशन्स खूब प्रॉफिटेबल अशें ना. सो हांव विचार करता की घरा रावनूच आपल्यान कितें करूं शकता तें करप आनी ऑनलायन सेल करप. तशें तातूंत तुका चड हॅक्टीक जायना, त्रास पडना. हय, खंयची एक्झिबिशनां घेतल्या तुवें आतां मेरेन? पयलीं म्हणजे हांवच ऑर्गनायज करतालें. सो वार्षिक आमचे दिवाळेचें एक एक्झिबिशन आसतालें. मागीर लग्न जावन फोंड्या आयलें तेन्ना हांव फोंड्या एक्झिबिशन्स ऑर्गनायज करपाक लागलें. मागीर वास्को केल्या, पणजे केल्या आनी मागीर गोवा हँडीक्राफ्टाची, आर्ट एंड कल्चराची ती एक्झिबिशन्स केल्या. पूण आतां सद्या अशें जालां की म्हाजो म्हणजे बिझनेस बरें चलता, त्या खातीर म्हाका एक्झिबिशनाक वचपाची गरज ना. सो ऑर्डर्स घेवन तितक्या टायमार तितकेच काम सद्या हांव करता. हय, आतां जिन्स म्हटलें तुवें, साडयो यूज करता. जिन्साचो वापर तूं कशें कितें करता? जिन्स म्हटल्यार एकदम बेस्ट, म्हणजे ती घट्ट आसता आनी लॉंग लास्टींग आसता. सो त्याच्यो ट्रॅव्हलिंग बॅग्स, बॅकपॅक, सॅक्स आनी हे बेस्ट जाता. ट्रॅव्हलिंग पाउच बी आसता न्ही, तशा टायपचे स्टेशनरी. हय, आनी हाका सगळ्याक खप आसा, मागणी आसा? खूब आसा. हय, कितलीं जाणां कामाक आसा म्हणलें तुजे कडेन? एक फूल टायम आसा हेल्पर आनी 2 जाणां म्हाका जेन्ना म्हणजे चड ऑर्डर आयली न्ही जाल्यारूच हांव तांकां काम दिता. अशें. तुज्या वर्कशॉपान तुवें आतां हें शिकता, तुवें जें कितें केलें तांकां शिकोवपी किंवा तूं आनी कोणाक शिकयता बीन तशें तयार केल्लें आसा? ना, अजून तरी ना. पूण म्हाजो विचार आसा की हळू हळू कोणाकूय शिकोवपाचें, स्कुलान वचून हें करपाचें आनी वर्कशॉप्स घेवपाचे बायलां खातीर. बरोबर. जेन्ना ल्हान आसतना भुरग्यांक समज आमी हातून हाडलीं ह्या वेवसायान जाल्यार ती फुडें कॅरी करूंक शकतात न्ही. आनी एके तरेची स्वताक सॅटिस्फॅक्शन मेळटा, आपणी केल्ल्याचें एक समाधान आसता, तें वेगळें आसता. म्हाका सांग, घर सांबाळून हो वेवसाय तूं कशें कितें सांबाळटा? कारण व्हडलें न्ही तें, एक्झिबिशनाक वचप, हांगा वचप, थंय वचप, धांवपळ खूब जाता न्ही. मागीर पयलीं कशें म्हणजे चलो ल्हान आसलो तेन्ना हांव घराच रावन तेका पळोवन, तेचें स्कूल पळोवन सगळें घराच करतालें. सो म्हाका म्हणजे म्हाजो टायम आसतालो त्या टायमार हांव तितकें काम करतालें. पूण मागीर बिझनेस वाडलो तेन्ना तें म्हणजे जायना जालें. पूण म्हाज्या फॅमिलीचो सपोर्ट, म्हणजे इनलॉज आनी घोवाचो भरपूर सपोर्ट आसा. तो म्हाजो डिझायनर, डिलिव्हरी बॉय, कुरियर बॉय सगळें म्हणजे त्याने म्हाका खूब हेल्प केला. सो त्याच्या खातीरूच हांव फुडें सरून कितें करूं शकता. सो म्हाजो फूल बॅकअप म्हणजे हांव त्याचेरूच हें आसा डिपेंडंट. त्याने खूब हेल्प केली. आणि त्याशिवाय तो खंयचोच वेवसाय फुलूंक शकना न्ही श्रेया. हय, आतां म्हाका सांग, हें सगळें तूं मॅनेज करता, तूं वर्कशॉप घेवपाचें तुजी एक हें आसा, प्रतिसाद कसो कितें मेळटा समाजान ह्या गजालीक? कशें एक्सेप्ट करतात लोक? लोक म्हणटा की म्हाका म्हणजे एक्सपिरियन्स आसा तो सांगता. म्हाका एकटीच आमची रिलेटीव म्हणपाक लागली, तुका शिवणकाम करपाक लज दिसना काय म्हणून. सो म्हाका वायट दिसलें, म्हणजे शिवणकाम करपाची लज कसली. सो बायलांनी अशें कसलीच लज धरपा जायना. आपल्याक जें आवडटा, जें इम्पॉर्टंट आसा, जें बरें आसा तें करपाक जाय. लोक खूब उलयता. तेन्ना खंय तरी तुका दिसलें की आपणी म्हणजे पगार मेळटा तशी नोकरी केल्ली जाल्यार बरें आशिल्लें? ना, कारण म्हणजे म्हाका म्हाजो एक्सपिरियन्स सांगता की खूब बरो आयला, की म्हाका एक सॅटिस्फॅक्शन मेळटा की हांव जें करता तें बरें करता, लोकांक तें आवडटा आनी म्हाका म्हणजे खूब बरें दिसता जें हांव कितें करता तें. हय, तें सॅटिस्फॅक्शन, तें समाधान वेगळें आसता न्हय. हय, आनी पळय आतां कशें आसा, तुजें शिक्षण जालां, एकाडेमीक शिक्षण जालां, थंय तुजी नोकरी आशिल्ली, पूण एका टायमार तुका केन्ना दिसता की बाबा करतालें तें बरें आशिल्लें म्हणून? ना, अजिबात ना. म्हणजे आतां हांव जें करता तेंच म्हाका बरें दिसता, कारण हांव जें करता तें म्हाका खूब आवडटा. हय, आनी आवडीन केल्ली खंयचीय गजाल बरीच जाता, म्हणूनच तर तुका इतली मागणी आसा न्ही.
आता पळय श्रेया, आजकाल पळय तरणाटी शिकतात, जॉब ना म्हणून रडटात, थोडी जॉबाची वाट पळयताच कितलीशी आपली वर्सां वगडायतात. अशा भुरग्यांक तूं कितें सांगतलें? हांव सांगू शकता की तुमी जॉबा फाटल्यान न वता जॉब दिवपाक ट्राय करपाक जाय. तुमच्या भितर खूब टॅलंट आसता, प्रत्येक बायले भितर खूब टॅलंट आसता. तो फक्त आपण समजून घेवपाक जाय की आपण कितें करूं शकता. त्या प्रमाणे विथ गव्हर्मेंट हेल्प, NGOs आसा, आता गव्हर्मेंटाचो भरपूर सपोर्ट आसा, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा. सो त्याच्या थ्रू आपण कितें करूं शकता ते करून तुम्ही एम्प्लॉयमेंट म्हणजे क्रिएट करपाक जाय. सो जॉब करून फक्त पयशे भरपूर मेळटा पूण सॅटिस्फॅक्शन खूप कमी मेळटा अशें म्हाका दिसता. आनी धांवपळूय जाता न्ही. सो अशें कितें करून तुमी घराक टायम दिवं शकता, भुरग्यांक टायम दिवं शकता आनी परत जाय तें काम म्हणजे आवडीचें काम करूं शकता. हय. आनी तुवें आमकां सांगलें पळय, तूं बॅगां करता, पावचीस करता, कितल्योश्यो गजाली घडटात न्ही. प्रत्येक गजालीचें आपलें अशें खाशेलपण आसता. ही सगळें करता आसतना तुका त्रास अशें जाता हेल्थाचे बीन? कारण फॅक्टरीन काम करतल्या बायलांक वेगळे त्रास आसता, घरकाम करतल्यांचे वेगळे त्रास आसता. तुका कितें आसा? हय, त्रास तशें जाता कारण कंटिन्युअस मशिनाचेर बसप, परत कटिंग करपा खातीर उबें रावप, बसून हें करप म्हटल्यार तशें फिजिकली मातसो त्रास जाता. पूण आपूण जेन्ना तो प्रॉडक्ट तयार करता, तो पळोवन लोक एप्रिशिएट करता तेन्ना ते सगळे विसरून वता. जशें आमी परिक्षेक खूब अभ्यास करता पूण रिजल्ट आयलो की ते त्रास काय न्ही कशें दिसता न्ही. तशें खूब बरें दिसलें श्रेया आमकां, कारण तुवें जितले प्रॉडक्ट आमकां सांगले तांची मागणी आयज आसा. आनी चड करून जेन्ना अश्यो पर्यावरणाक पूरक अश्यो गजाली कोणी करता तेन्ना तांकां सदांच प्रोत्साहन हें मेळपाक जाय. तुज्या ह्या गजालीक प्रोत्साहन मेळटा? हय, मेळटा, भरपूर मेळटा. हय, मेळपा लागला आतांच. आजकाल स्कुलांनी पळय खुबशे भुरग्यांक करिक्युलर अशे खुबश्यो गजाली शिकयता न्ही. तुवें केन्ना अशें गेलां स्कुलांत त्या भुरग्यांक बीन शिकयलां? अजून पर्यंत तरी करूंक ना, पूण म्हाका खूब जाणां विचारता की तूं वर्कशॉप्स करपाक येवं शकता काय म्हणून. पूण सद्या म्हाका टायम आसता कारण हांव चडशे शिवता, स्वता शिवता आनी स्टाफ कमी आसा, आमी दोगांच जाणां शिवता. त्या खातीर अजून तरी ना, पूण म्हाजो विचार आसा की फुडें केन्नाय तरी अशे वर्कशॉप्स घेवपाचे. हय, आतां कशें आसता, आपूण जेन्ना कितें वेवसाय करता तेन्ना घराकय आमी हातभार लायतात बायलां, जाल्यार तुका घराक हातभार लावपा इतलें फायनान्स तुजे कडेन जमता? हय, जमता, म्हणजे आतां जमपा लागला. आनी तुजे कडेन आशिल्ल्या स्टाफाकूय तूं मदत करता. त्या मनान तांकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटा? हय, त्या खातीर तर त्यो आसा न्ही तुजे कडेन. हय श्रेया, आजकाल जेन्ना आमी म्हणटा की खंयचीच गजाल ही धर्तरेचेर भार जावंक जायना, आनी तूं तर भार न करपा सारकीच गजाल करता न्ही. पर्यावरणाक पूरक अशीच ही गजाल आसा. आनी खंयचीय गजाल जेन्ना रियूज करता तेन्ना जो फायनल प्रॉडक्ट हातान मेळटा तो पळोवपा सारकोच आसता. तुज्या ह्या कलेक आमी सलाम करता. बरें दिसलें आयकून आमच्या बायलांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर. आनी ताचेच वांगडा तूं एक वुमन एम्पावरमेंट म्हणटात आमी, बायलांक हातभार तांच्याय वेवसायाक लायता, तांच्याय घराक तूं सक्षम करता, ते खातीर तुका आमी खूब खूब परबी दिता. श्रेय, आमकां सांग, हातून नवे नवे प्रयोग करपा सारक्यो खुबश्यो वस्तू तूं करता आसतले न्हय? हातूंतलो तुजो एखादो प्रयोग सांग आमकां. पयलीं हांव रियूज करतालें, म्हटल्यार आतां हांवें स्वताचो असो एक प्रॉडक्ट तयार केला ज्याचें नांव आसा भरतनाट्यम ज्वेलरी पावच, जो भरतनाट्यम डान्सरां खातीर सामको बेस्ट, जे ट्रॅव्हल करता त्यांची ज्वेलरी खूब व्हडली आसता. सो त्या खातीर हांवें कस्टमायज असो प्रॉडक्ट तयार केला, ज्यांचे सगळी ज्वेलरी वेगवेगळी घालून ती मागीर फोल्ड करून बॅगीन वता असो पावच. आनी ती ज्वेलरी जडूय आसता न्ही? हय, जड आसता, परत ती प्रेशियस आसता सामकी. सो ती सारकी म्हणजे कन्विनियंटली आणि नीटली त्या पावच्यान घालू शकता, म्हणजे खंय वचपाक जाय थंय ती व्यवस्थित पावता. हय. सो तुजो हो स्वताचो प्रॉडक्ट? हय, हो फुल्ली स्वताचो प्रॉडक्ट, जातून फूल मटेरियल म्हाजे यूज करता, फूल डिझायन म्हाजो. आणि आतां ताका इतकी मागणी आसा की हांवें ऑल ओव्हर इंडिया खंय खंय धाडला. प्लस आतां पयर म्हाका इंटरनॅशनल एक ऑर्डर आसली मलेशियाच्यान, थंय सुद्दां हांवें म्हाजो हो प्रॉडक्ट धाडला. म्हणजे देशा भायर सुद्दां हाका मागणी आसा. हय, बरें दिसलें आयकून आमकां श्रेया. तुज्या कार्यान तुजें जें कितें करता तातूंत तुका आमी अशेंच यश आवंडेता. आकाशवाणीच्या स्टुडियोंत येवन आमच्या सगळ्या महिलांक तुवें एक मार्गदर्शक अशे तुजे विचार मांडले. तुज्या ह्या कामाक, जे काम तूं करता तातूंत सदांच तुका यश मेळूं आनी तुजी किर्ती अशीच गोंय आनी गोंया भायर पावत रावूं अशें मागता. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल हांव आकाशवाणीचे धन्यवाद मानता.